विरेश, आयज इंत्रुजोत्सवाचो चवथो दीस आहा आनी तुमी हांगासर येयला तेच्या बाबतीन आमकां फेस्टिवलाच्या बाबतीन सांगूंक शकता? आयज इंत्रुजोत्सवाचो मेन दीस जो आसा सगळे उमेदीन पळयता आसतले सगळे भावीक आयज येयल्ले आसा. श्री षष्ठी शांतादुर्गा, श्री जगदंबा षष्ठी शांतादुर्गा हिच्या आशिर्वादान हो इंत्रुजोत्सवाची सुरवात जी जाली आमी आयज चवथो दीस आसा. फाल्यां मे आनी सॉरी फाल्यां गुलार आसतलो. आयज आमचो मे आसा आनी मेयाची जी पदक आसा ती पळयता आसतले 5वी पदक चालू आसा, मे चालू आसा आनी खूब बरें दिसता कारण खुबशे भावीक जे आशिर्वाद आनी वर्सान वर्स आमचो जो इंत्रुजोत्सव आसता खूब उमेदीन मनयता. जेन्ना शिगम्याची सुरवात जाता ती दोंगरी गांवांतल्यान सुवारी वादक जे आसा ते दोंगरी गांवांत आसा आनी ते खंय ना खंय आख्ख्या गोंयभरान आमकां दिसून येता. सो सगळ्यांक परत एकदा इंत्रुजोत्सवाची उमेद करपी. आतां फाटल्या दिसांनी हांव सरपंचा कडेन उलयलो. सरपंचान कितें म्हणटा कितें ह्या इंत्रुजोत्सवाक स्टेट फेस्टिवल म्हण हेका एक दर्जो दिवचो म्हणून तुमचे वाटेन तुमी कितें केलां हेका स्टेट फेस्टिवलाचो दर्जो मेळटा? आमी इंत्रुजोत्सव हो स्टेट फेस्टिवल कित्याक सगळ्यांकून एक युनीक फेस्टिवल आसा आनी इंत्रुज म्हणटा ते आनी खंय अशें हें ना कॉन्सेप्ट ना. सो हो जो इंत्रुज आनी हो पुर्तुगीज टायमांतल्यान चालूच आसा इंत्रुजोत्सव. सो हो स्टेट फेस्टिवल घडोवन हाडचो म्हणून आमी ऑलरेडी असेंब्लीन मांडलेले आनी जो सीएम आसा तो बाकीचे शिगम्याचो फॉर्म बट पुर्तुगीज टायमार आमकां शिगमो एकटे येवपाक मेळना तेका लागून हें दिल्लें आनी तेका लागून खंय ना खंय आयज त्या टायमार आमकां शिगमो सापडलो. सो हे फुडेंय आमी तशेंच व्हरपाक जाय. ट्रेडिशनल रित्यान पारंपारीक रित्यान आमी हे फुडें व्हरता. आमचो शिगम्याचो ह्या पासून पंगड आसा तो पासून जेन्ना आमी परफॉर्म करता त्या पारंपारीक रितीन परफॉर्म करता. न्यू जे आसा खुबशे चेंजीस जाता पण तितून चड चेंजीस आसना. आमचे पारंपारीक रितीन आसा ते फॉलो जावपाक जाय हीच आमकां दिसता आनी त्याच रितीन आमी आयज फुडें वयता. तुमी ह्या आदी जेन्ना हें वादन जाता पळय तेन्ना तुमी पार्टिसिपेट करताले. ह्या वर्सा तुमी पार्टिसिपेट करपाचे आहा? हय, आमी दरेक वर्सा खूब उमेद येता आमकां दरेक वर्सा पार्टिसिपेट करपाक आनी ह्याय वर्सा आमी घमघम्यान पार्टिसिपेट करतले आनी जी उमेद आसा आमच्या सगळे मागणी ती आमी साजरी करता. थँक्यू. Operado.